The once renowned Mapsa Municipal Market, a symbol of efficient urban planning by the Portuguese, has fallen into disrepair, overwhelmed by decaying infra and a lack of civic discipline. Originally celebrated for its spacious design, the market is now overcrowded, with vendors overtaking every inch of space, creating severe congestion for shoppers. Parking has become a major issue, with most spaces taken over by shopkeepers and employees. In response, the Mapsa Municipal Council introduced pay parking zones, but this measure has done little to alleviate the problem. Further compounding the issues is the market's unsanitary condition. Garbage is often dumped in available spaces, creating an unhealthy environment. Public amenities are minimal, with only a few working toilets to serve hundreds of daily visitors. This lack of facilities forces many to cut their visit short, discouraging potential shoppers. Additionally, the absence of CCTV surveillance raises safety concerns in such a densely populated area. तसे तुम्ही हायलाइट सांगले आता की आमचे मार्केट खरेच एक वर्ल्ड फेमस मार्केट आणि गोयचेच न्हू तर इंडियेचे आणि तसेच भायले अख्ख्या जगाचे लोक मार्केट पळोवपाक येतात. स्पेशली मार्केट जे फ्रायडे मार्केट भरता पळय त्याच्या खातीर पयसले लोक मुद्दाम शॉपिंग करपाक मार्केटान येतात. पण जे लोक येतात पळय आमचें म्हणणें कितें आसा की जे लोकांक येता हांगा सोयी सुविधा मेळोंक जाय पळय तेजो सध्या मार्केटान अभाव आसा. जशें तुमी पळयत जाल्यार आमचो रोड आसा पळय तो सध्या एकदम वायट स्थितीन आसा. जे इलेक्ट्रिकल काम अंडरग्राउंड केल्लें पळय तेन्ना रोड फोडलेलो आनी तेन्ना टेम्पररी पॅचअप केल्ले. पण आता गरज आसा हॉटमिक्स लावपाची. सो आमी तेज्या खातीर सीपी आनी माननीय आमदार मेळिल्ले आसा तेंच्यांनी हे बेगीन जातले अशें आमकां आश्वासन दिलां. आतां पळोवया दुसरो विशय आसा आमचो डिसिल्टिंगाचो. जे मार्केटान इलेक्ट्रीक केबलचे वर्क जाले पळय तेज्या खातीर सगळे जी माती आसा पळय ती सगळी गटारान भरलेली आसा. सगळी गटारां एकदम चॉक जाल्ली आसा. सो पावस पडलो न्हू जाल्यार सगळे मार्केटान फ्लडिंग जातले. ते आमी आमची ऑथॉरिटीज आहा पळय तेंच्या नजरेक हाडून दिला. तेंच्यांनी सांगलां की बेगींतल्या बेगीन सिल्टिंग करतले म्हणून. आतां आमी मागणी करता की तेंच्यांनी प्रायोरिटीचेर घेवचें. कित्याक सांग जाल्यार खूब त्रास जातलो पावसान. तिसरो विशय आसा हांगा जे कस्टमर येतात जे हांगा स्टाफ आसा जशें आमचे वेपारी आसा तांकां टॉयलेटीचो इश्यू आसा. टॉयलेट जो आसा पळय तो 2 वर्सां जाली टॉयलेटीचें काम चालू आसा. तुमी जाल्यार दाखोवं शकता. ते आमी मागणी करता तुमच्या माध्यमातून की बेगींतल्या बेगीन ते हे करपाचे. तशेंच बाकीचे आमचे इश्यू आसात पळय ते आमी सतत पाठपुरावो करीत आसात. पण आमकां जाय तसो रिस्पॉन्स अजून म्युन्सिपालिटीन मेळना. म्हणजे कामां जावंक जाय पळय त्या स्पिडीन जायनात. हे दुर्दैव आसा. फाटी आमी पळयलें की मार्केटान खुबश्यो चोरयो जाताल्यो आनी सीसीटीव्ही नाशिल्ल्या कारणान खुबसो प्रॉब्लेम फेस करचे पडटा जे मार्केट वेंडर्स आतां आमचे प्रत्येक शॉपांचेर थोड्या जे गोल्डस्मिथ आहा पळय तेंचे कडेन सीसीटीव्ही आसात. पण जे पब्लीक जे आसपाक जाय ते म्युन्सिपालिटीचें काम. जे लॉ एंड ऑर्डर दवरपाक तेंच्यांनी सगळ्याक सीसीटीव्ही बसोवंक जाय. मार्केटान कितें जाता खूब तरेचे लोक येतात. सगळे तरेचे लोक येतात. क्रायम करून सुद्दां लोक मार्केटान येतात. सो तांकां तेजो जो पाठपुरावो जावपाक जाय त्या खातीर सीसीटीव्ही इज द मस्ट. ॲक्च्युली तूं जे म्हापशा मार्केट जे पोर्तुगीज टायमा वयरसून आशिल्ले पळय तेजे पेक्षा ते वर्स जायत वयता तेजे स्टेजीचेर आसा. आतां हांव बीन अ कावन्सिलर हांव म्हाजे वॉर्डा पुरतेंच पळोवंक शकता. पण ॲक्च्युली न्हू तें पळोवंक गेल्यार मार्केट इज इन सच अ मेस कंडिशन. तुम्ही मार्केटान वयशी न्हू तर रोड जर पळयशीत रोड सुद्दां वयर सकयल जावन इतले जे मार्केटान पळय लोक येता शॉपिंग करपाक ते अक्षरशः पडटा सुद्दां आपटून. मुद्दाम तुम्ही वचून पळया थंयसर सारकी टॉयलेटाची सुविधा ना आनी इवन गेटी सुद्दां आसा. आतां ते म्हणटा आमी जेन्ना पयले फावटी निवडून आयिल्ले पळय तेन्ना नवीन गेटी केल्ल्यो थंय सुद्दां गेटीचेर आपटून लोकांच्या तोंडानसून रगत येता. इट इज बिकमींग फ्रॉम द बॅड टू द वर्स्ट. हेचेर आमचे न्हू कसोच प्रशासनाचेर ॲक्च्युली न्हू आमदारान हेचेर मार्केटाचेर तरी बाकीच्या म्हापशेचे सोड मार्केटाचेर तरी तेणें सारको लक्ष दिवन ते मार्केट तरी अपग्रेड करपाची अशी म्हाजी तरी इच्छा आसा. आनी आमचे कडेन सिन्स वी आर इन ऑपोजिशन वी कॅनॉट गिव दॅम एडवायस नायदर वी कॅन डू इट समथींग. पण आमकां खरें म्हटल्यार पळोवंक गेल्यार म्हापशेच्या मार्केटाची जी दशा जाल्या पळय ती तुमी स्वता वचून पळोवपाची. कळ्ळें. आनी मार्केटान जशें आतां वेपारी संघटना आसा तांकां सुद्दां न्हू गिरायक कमी जायत आसा. कळ्ळें न्हू. ॲक्च्युली तांकां सुद्दां गिरायक इतलें कमी जाता. ॲक्च्युली तेंच्यांनी तरी आतां मार्केट एसोसिएशन आहा तेंच्यांनी तरी आमदारा फाटसून लागचें आनी तेंच्यांनी सांगचें की बाबा आमकां मार्केटान अशें करून दिवचें. बिल्डिंग्यो आसा ते सोड इन्फ्रास्ट्रक्चर तोच आसा पूण ते कॅनॉट इवन मेंटेन. अ बेजीक रोड कॅनॉट बी मेंटेन. आनी पळोवंक गेल्यार टॉयलेटाची सारकी बायलांक सुविधा ना. रोड डस्टी कितले डस्ट येता पळय
ते आय डोंट वॉन्ट टू से यू कॅन गो अँड चेक युअर सेल्फ. And here's what the Mapsa Municipal Council chairperson had to say about the deteriorating condition of the market. म्हापशेचे फामाद मार्केट म्हणतात ते कितलीशीच वर्सां जाली तशेंच आसा, रिनोवेट जावं ना. सध्या म्हापसा मार्केटान CCTV कॅमेराज ना, प्रॉपर डस्टबीन ना, आणि मेन म्हटल्यार तो टॉयलेट. तुम्ही नगराध्यक्ष कशें पळयता ह्या विशयाचेर, बिकॉज खूप गंभीर विशय आसा हो. लास्ट जेन्ना हांव चेअरपर्सन आसलें तेन्ना आमी तेजें इनॉग्रेशन केल्लेलें तो टॉयलेटीचें. आजून सुद्दां काम आसा. मातशें तेजें रिलेटेड टू शॉप्स तेका नियरबाय आसा म्हणून मातसो इशू येता. तेचेर आमकां सगळ्यांक बसून आमच्या इंजिनियरांक बीन घेवन आनी कावन्सिलाक घेवन आमकां तेजेर कितें तरी तो तोडगो काडचो पडटलो आनी तेजो प्रॉब्लम आमी सॉल्व करपाचे प्रयत्न आसा. Nitiksha Gaonkar, Manish Parab and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.